Subscribe Prudent Social Media Channel and press bell icon for latest notifications. राती केन्ना हय वाघ आमचो हांगाच खंय भोंवतालो तो सो ते वासांच्या वासाक येयलो राशी वासराक धरले तिणी एक वासरो आमचे डॅमेज जाल्लें आसा आनी तेन्ना आमची दुसरी गाय आसली सुटलेली आसली सो ती तेंच्या तेज्या आंगार म्हणजे अशें मे बी तेंचे भितर कितें हें जालें आसलें तेन्ना तो धांवला आनी तो बांयन पडलो रातची केन्ना गजाल सकाळी जेन्ना आमी उठोवन पळय आमच्या बांयचेर आमी जाळी घेतली जाळी घेतली ती जाळी अशी बांयन पडलें अशें पळोवंक आतां भितून हो व्हडलोसो वाघ आसलो आनी आतां जालें वरभर जालें आतां रेस्क्यू करून आतां तेंच्यांनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हेल्या.